Praise the Lord. बावाडती, the believers, the बावाडती जेजूचेर बावाड दोतली एक मनशां जावन आसा एक उजवाड, उजवाडाचो दिवो, उजवाड ह्या संवसाराचो. हालेलुया. उजवाड कित्याक? उजवाड कित्याक उपकारता? उजवाड काडोकान आमकां वाट दाखयता. हालेलुया. जेजूचेर बावाड आमी दवरून आमी आयज उजवाड जाता. हालेलुया. काडोकान आसलेल्यांक आमी वाट दाखोवंक. कसली वाट? जेजू ती वाट. हालेलुया. सत दाखोवंक आनी जिवीत दितलो कोण तो हें दाखोवंक आमी ह्या संवसाराचे उजवाड जाता. दुसऱ्यांक उजवाड दिवंक काडोकान आसलेल्यांक आमी वाट दाखोवंक, दुसऱ्यांक आमी वाट दाखोवंक आमी उजवाड जाता. आनी जेजू आपल्या शिकवण्यान आपल्या शिकयता आसतना अशें एके भाशेन शिकयता. एक वेळार बावाडत्यांक आपल्या शिसांक अशें म्हणटा, मॅथ्यू चॅप्टर 5 verse 13 to 16, You are the salt of the earth. You are the salt of the earth. तुमी जावन आसा मीठ ह्या संवसाराचें. ह्या संवसाराचें तुमी जावन आसा मीठ ह्या संवसाराचें. But if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? जरी तर ह्या मिठाची कारसाण बिगडली जाल्यार हें मीठ कित्याकूच उपकारतलें काय? हें मीठ आमी उजार कोत्ता ताका कारसाण ना जाल्यार, टेस्ट ना जाल्यार हें मीठ कित्याकूच उपकारतलें काय? अशें जेजू एका ओपाऱ्यान आनी आपल्या शिंगपान तांकां शिकयता. आनी तो म्हणटा, You are the salt of the earth. You are the salt of the earth. If the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? ताची कारसाण बिगडली जाल्यार, ताचो टेस्ट बिगडलो जाल्यार तें कित्याक उपकारतलें? It is then good for nothing but to be thrown out and trampled under foot by man. तें कित्याकूच उपकारचें ना, पूण तें भायर उडोवंक पडटलें आनी मनशां ताका आपल्या पांयांनी मुस्तितलीं. कारसाण नासलेलें मीठ उपकारोना. ताका कारसाण आसत जाल्यार तें प्रिजर्व कोत्ता. कारसाण प्रिजर्व कोत्ता. कारसाण रूच दिता, टेस्ट दिता. आनी आमच्या सवेन जेजू आमकां शिकोवंक सोदता ती कारसाण आसोंक जाय, ती गोडसाण, ती रूच आसोंक जाय, तो टेस्ट आसोंक जाय. आनी जांची कारसाण बिगडलेली आसा, जांचो टेस्ट जिवितांतलो बिगडलेलो आसा, तांकां आमी टेस्ट दिवंक पावतलीं. मिठाक कारसाण आसलेलें मीठ उपकारता ताच्या दोनयांक. एका कुकाक, एका किचनान ताचो फायदो जाता, नुस्त्याक फायदो जाता, प्रिजर्व करून सुकोवंक नुस्तें लागून फायदो जाता. आनी आमकां सोर करून जेजू उलयतालो आनी शिकयतालो तीच कारसाण त्याच मिठा भशेन आमी जावंक जाय, जे उपेगाचें पडटा आनी आमी फायद्याचें जातलीं. तें मीठ उजार आमी दोनी कोत्ता ते भशेन जेजू आमकां उजार कोत्तलो, दुसऱ्यांक साल्वार करूंक, प्रिजर्व करूंक, टेस्ट बिगडलेल्यांक टेस्ट दिवंक तुमी ह्या संवसाराचें मीठ. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. पूण ताची कारसाण बिगडली जाल्यार, टेस्ट बिगडलो जाल्यार तें भायर उडयता आनी पांयां पोंदा मुस्तिता. You are the light of the world. You are the light of the world. तुमी ह्या संवसाराचो उजवाड.
City that is set on a hill cannot be hidden. Hallelujah. डोंगराच्या तेमसाक बांधलेलें गोर ओ शार लिपोन उरोना. एका डोंगरार शार बांधलेलें आसा जाल्यार एक गोर उंच बांधलेलें आसा जाल्यार तें लिपोन उरोना. आमी आमचें जिवीत दुसऱ्या खातीर जावंक जाय, दुसऱ्याच्या फायद्या खातीर जावंक जाय, दुसऱ्याच्या उपेगाचें जावंक जाय. जे भाशेन तें शार तें गोर उंच बांधलेलें तेमसाक दिश्टी पडटात. आमी एक गोवाय जावन जेजू क्रिस्ताचे ह्या संवसाराक दिश्टी पडोंक जाय. आमचे बरे कोरण्यो आनी बरें फळ आमचे दुसऱ्यांक दिश्टी पडोंक जाय आनी तें फायद्याचें जावंक जाय. त्या मिठा भाशेन ताका कारसाण ना, टेस्ट नासलेले भशेन आमी जावंक फावनय. हालेलुया. तुमी जावन आसा उजवाड ह्या संवसाराचो. जें शार तें तेमसाक बांदलेलें तें लिपोन उरोना. नॉर डू दे लायट अ लॅम्प अँड पुट इट अंडर अ बास्केट. कोणूच एक दिवो पेटोवन एके पांट लिपोन ताका दवरिना. कोणूच दिवो पेटोवन आदल्या तेंपार दिवे आसताले, तितून पेट्रोल घालताले, बाटली आसताली पेट्रोल, आनी ते दिवे पेट्रोलान भरून ते पेटयताले आनी उजवाड दिताले. आमी खंय दोत्ताले? उंच दोत्ताले. घरान येतोल्यांक सगल्यांक उजवाड दिवपाक ते उजार जाताले. आमी रावतल्यांक घरानूच आमकां उजवाड दिवंक ते फायद्याचे जाताले. आनी जेजू आमकां येवपार उजार कोत्तात. जेजूच्या टायमाचेर लागून तशेंच लायटी नासलेल्यो पण दिवे पेटोवन दोत्तालेत. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कोणूच दिवो पेटोवन पांट लिपोंदा लिपयना म्हणटा. बट ऑन अ लॅम्प स्टँड and it gives light to all who are in the house. Lampstand stands आसता दिवे दवरपाचे. थिंगासोर दवरून सगल्यांक येतोल्यांक उजवाड दिवंक फायद्याक पडटा. Praise the Lord. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. तुमच्या भितर आसलो उजवाड, देवाच्या उतरांतल्यान मेवल्लो उजवाड, देवाच्या उतरांतल्यान आमकां मेवलेलो उजवाड, देवाचो उजवाड इतलो पोरजोडून दी, इतलो पोरजोडून दी म्हण आमकां जेजू शिकयता की तुमच्यो तुगेव मोगेव बऱ्यो कोरण्यो बरीं कामां पडोवन अनबावडत्यांनी देवाक महिमा दिवंक दी. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जायते पावट आमचे बरे कोरण्यो ह्या संवसाराक आमी दाखोवंक जायो. बरे गूण, आमचे स्वभाव, आमचो नेचर दिश्टी पडोंक जावो. थिंगा जायते दां आमचे वायट वस्तू दिश्टी पडटात आनी हे भाशेन देवाचें नांव सोकला पडटा. देवाच्या नांवांक अनबावडती फकाणां करूंक लागता. म्हण जेजू म्हणटात तुमचो उजवाड हे भाशेन चोकोन दी की सरभोंवतणी सगळे तुमचेर आसलो उजवाड पडोवन सर्वेस्पर देवाक वाखाणून दी, महिमा दिवं दी. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आमचे बरे कोरण्यो आमी सदांच आयकोन जाणा जैसी करणी वैसी भरणी. हालेलुया. जशें मनीस कोत्तलो तशेंच ताका फळ मेवतलें. जें तूं रोयतलो तेंच फळ तुका मेवतलें. हालेलुया. Praise the Lord. Hallelujah. Do good to others and the good will return back to you.
जेन्ना तूं आनी हांव दुसऱ्यांक समाजाक बरें करूंक कोत्ता आमकां बरें पोत्तून मेवतलें, आमकां बरें पोत्तून येतलें. हालेलुया. तूं दुसऱ्याक बरें कोत्ता तें पोत्तून एक ना एक दीस तुका जरूर पोत्तून मेवतलें. हालेलुया. तुवें बरें केल्लें कितेंच बिगडोन वयचें ना. तुवें कितें बरें केल्लें देवाच्या रिकॉर्डान आसतलें आनी तुज्या बरें करण्याचो देव एक दीस उगडास कोत्तलो. What you do for others will return back to you. तूं जें कितें ओमता तेंच तुका पीक मेवतली. हालेलुया. एक तरणाटो भुरगो आसलेलो आनी यंग भुरगो तरणाटो एक सेल्स बॉयाचें काम करतालो. घरांनी भोंवन आपले प्रोडक्ट विकपाक जायती मेहनत हो भुरगो कोत्ता. हालेलुया. एक दीस कोणाच्या घरांत हो दाराचेर मारता. एकदम तानेल्लो आसता, एकदम भुकेल्लो आसता. दारार मारल्या उपरांत हो सेल्स बॉय एक आंटी दार उक्तें कोत्ता. दार उक्तें करून आंटी पळयता एक भुरगो दाराचेर उबो आसा. सेल्स बॉय घरांनी भोंवन प्रोडक्ट्स आपले विकतालो. हो भुरगो एक ग्लास भर हे बायले लागीं वस्त्रे लागीं उदक मागता. ही बायल ताका पळयता, एकदम तानेल्लो आसा, भुकेल्लो आसा. आनी ही बायल ताका एक बरो ग्लास भरून काडून एक दूद दिता. हालेलुया. हो भुरगो तो ग्लास भर दूद पियेतात आनी ते वस्त्रेक विचारता कितले पयशे आमी तुका आतां दिवचे. ती बायल ताका सांगता तुवें कांयच पयशे दिवची गरज ना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हो भुरगो आपले वाटेक लागता. टायम वेता, वर्सां वेता. ही बायल जे बायलेन दुदाचो ग्लास भर दूद दिल्लें ह्या भुरग्याक तरणाट्या आनी ताणें पिवन तो धादोशी जाल्लो. हो इस्कॉल शिकोवन आपले कॉलेज करून डिग्री घेवन व्हडलो एक मनीस जाल्लो. एक दिसा ही आंटी आतां वर्सां वेता ही म्हातारी आनी जाणटी जाल्ली. एक दीस तिचो कोणूच ना जावन कोणूच तिचो नासलो, फामील नासली, कोणूच नासली आनी हे भाशेन एकदम सीक जावन ही हॉस्पिटलान पडटा. आनी हॉस्पिटलान एक दोतोर तिका ट्रीट करता आसतना ही मरोंक आसली. पूण हो दोतोर तिका जायतें कितें करून प्रयत्न करून ऑपरेशन करून तिका साल्वार करता. साल्वार केल्या उपरांत ती जायत्या दिसांनी बायल बरी जाता आनी आपली बेडीर आसतना तिका डिस्चार्ज करपाचो दीस येयल्लो आसता आनी तिका सांगलेलें आसता की आयज तुका डिस्चार्ज करता आनी तिका हाडून एक बील दिता. ही बायल एकदम भियेता, ही वस्त्री भियेतात आनी म्हणटा म्हज्या लागीं पयशे ना, हांव कशें म्हणे फारीक कोत्तली. हालेलुया. त्या बिलाचेर अशें बरयल्लें आसा, तो डॉक्टर येता आनी तें बील तिका दाखयता. तुवें भियोवची गरज ना, तुजें बील फारीक जालें. प्रेज द लॉर्ड. तुजें बील ऑलरेडी फारीक जालें. प्रेज द लॉर्ड. आनी हो भुरगो तिका, हो डॉक्टर तिका उगडास कोत्ता. तुका उगडास आसा काय म्हूण. अमक्या दिसा अमक्या वर्सा तुज्या घरान हांव आयिल्लो एक सेल्स बॉय जावन. त्या वेळार हांव शिंगतालो आनी पार्ट टायम जॉब करतालो. घरांनी भोंवन आयज हांव शिकोवन व्हडलो दोतोर जाल्लो आसा आनी व्हडलें हॉस्पिटल उगडलेलें आसा. ती बायल सरप्रायज जाता, ताका वळखता, कित्याक हो ओळख धरून आसलो तिची. आनी तो तिका सांगता तो भुरगो जावन आसा हांव
आयज हांव डॉक्टर जाल्लो आसा. ज्या दिसा तुवें म्हाका दुदाचो ग्लास दिलो त्या दिसा तुजें बील फारीक जालें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितल्याच लाखांनी तें बील घडये तिका फारीक करूंक जाय आसलें, पूण एक ते अस्तरेची बरी करणी. हालेलुया. What you do for others, what you do good for others, it will return back to you. तुजें दुसऱ्याक बरें कोत्ता तें तुका एक ना एक दीस परतून मेवता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. देखून आयज आमी एका मिठा भाशेन जावंक जाय. दुसऱ्याक रूच दिता ते भाशेन आमी जावंक जाय. तो उजवाड तो जेजू सांगता, तुमी ह्या संवसाराचो उजवाड. तो उजवाड आमचो पालोवंक दिवंक फावनाय. तो उजवाड आमचो सदांच पेटलेलो आसूंक जाय. काडोकान आसलेल्यांक आमी उजवाड दितलीं. टेस्टलेस आसलेल्यांक आमी टेस्ट दितलीं. आमचे बरे करणे सदां दिश्टी पडटल्यो. आमचे बरीं कामां दिश्टी पडटलीं. आनी समाज ती बरीं कामां पडोवन आमच्या देवाक वळखोंक पावतलीं. आनी देवाक म्हणटलीं, देवाक आर्गां दितलीं. खऱ्यांनीच हें जावन आसा देवाचीं मनशां. देवाक ती आर्गां दितलीं पडोवन आमचें बरे वस्तू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एका वेळार एक मनीस घोडे पोसतालो. जायते घोडे पोसतालो. आनी ह्या मनशाक एक तरणाटो पूत आसलो. इस्कॉल शिंकतालो. आतां घोडे पोसता आसतना जायते घोडे ह्या मनशाचे मेले. अशीं वर्सां वेता वेता घोडे मरोन मरोन काबार जावंक लागले. आनी शेवटाक ताच्या लागीं दोनूच घोडे उरले. आनी हो एकदमूच निराशी जावंक लागलो. आतां दोन घोडे उरलेले आसात. त्या दोन घोड्यां मदलो एकटो घोडो कुड्डो जाल्लो आसा. ताका सारकें दिश्टी पडना. आनी जेन्ना ताका हो मनीस सोडटालो, जंगलान सोडटालो वचपाक, एक घोडो बरो आसलेलो ताका दिश्टी पडटलें. दोगूय घोडे वेता आसतना रानान जंगलान दुसरो घोडो कुड्डो आसलो. तो घरा पावत नासलो, पूण दिश्टी पडटालो. तो घरा सारको टायमाच्या टायमा येतालो. पूण दुसरो घोडो शेणटालो. तो घरा येवंक पावनासलो, कित्याक ताका आमोरी जाल्या उपरांत दिश्टी पडनासलेलें. हालेलुया. आनी हे भाशेन हो ताका सोदून वचोन हाडटालो. आनी हे भाशेन तो एकदमूच बेजार जाता. आनी एक दिसा ओगीच बसलेलो आसता. ताचो तरणाटो चेडो भुरगो ताच्या फुड्यान येता आनी डॅडी म्हणटा, तो कित्याक म्हूण निराशी असो बसलेलो आसा. डॅडीन ताचें चिंतलेलें की हो तर म्हजो तरणाटो भुरगो आसा पळय तो आतांच्या जनरेशनाक कोणें आनी तसलें असलीं कामां जावचें ना. तर हो ताका कांयच सांगनासलो. घोड्यांचें काम करूंक हो कितें सांगनासलो, कित्याक हें जनरेशन नांक तसलें इंट्रस्ट ना देखून. पण एक दिसा हो बापूय ताचो ओगींत बसलेलो आसतना, सॅड बसलेलो आसतना हो भुरगो ताच्या फुड्यान येवन विचारता, डॅडी तूं ओगींच कित्याक म्हणून बसलेलो आसाय, कितें प्रॉब्लेम आसा. डॅडी ताका एक्सप्लेन करता आनी सांगता, एक कुड्डो आमचो गडो आसा पळय कुड्डो जाल्लो आसा. आनी पोत्तून पोत्तून एवरी डे ताका सोदूंक वयचो पडटा आनी म्हाका सोडून ताका हाडचो पडटा. हालेलुया. पांय चिंतालो. भुरग्याक कांयच आयडिया ना म्हूण घोड्यांची. त्या दोना मोगाच्या बाबीणानो हो भुरगो ताचो तरणाटो आपल्या बापायक एक बरी एडवायस दिता, आयडिया दिता आनी अशें सांगता, कित्याक तूं तुज्या बऱ्या घोड्याक दिश्टी पडटा त्या घोड्याक ताच्या गांवट्याक एक बेल, रिंग बेल बांदिना. गांठ बांद, गांठ आवाज करता पळय ती. हालेलुया. आनी जेन्ना हे दोगूय घोडे जंगलान रानान वेतले, ह्या घोड्याक दिश्टी पडना पळय ताका, तो रिंगेचो तो बेल आयकोन, ती गांठ आयकोन दुसऱ्या घोड्याची ताका फॉलो करतलो आनी घरा पावतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी त्या घोड्याक हो पांय तशेंच करता, एक बेल कितें म्हणटा गांठ बांदता गांवट्याक ताच्या. आनी हे भाशेन टेस्ट करता. हो एक दीस जालो,
घोडो परतून येयल्लो आसता ताका फॉलो करून, दुसरे दीस जालो तेच भाशेन जाल्ले आसा, तिसरे दीस जालो, चवथे जालो, एवरी डे हे भाशेन ताका फॉलो करीत तो आवाज आयकून टिंग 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 जाता आवाज आयकून कुड्डो घोडो ताका फॉलो करून येतालो. प्रेज द लॉर्ड. बरो घोडो धांवता पळय तितलोय फाटल्यान कुड्डो घोडो धांवतालो ते बेल आयकून, गांठ आयकून टिंग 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 करून. आयज ही काणी आमकां कितें शिकयता, ही स्टोरी आमकां कितें शिकयता? आयज जायतीं ह्या संवसारान कुड्डीं जाल्लीं आसा, ताका उजवाड जिविताचो दिश्टी पडना. उजवाड खंय आसा, उजवाड कितें? जेजू म्हणटा हांव तो उजवाड ह्या संवसाराचो. आयज जेजून आमकां उजवाड केला. ते दोडे कितले इम्पॉर्टंट. ह्या दोड्यांनी आमी संवसार पळयता. ह्या एका दोड्यान आमी संवसार पळयता. हे इतले व्हडलो, कितलो व्हडलो हो संवसार आमच्या दोड्यांनी दिश्टी पडयता, आमी पळयता. ह्या दोड्यान आमी संवसार पळयता, पण ह्याच दोड्यान जरी तर बारीक एक डस्ट ओ रेंव पडत जाल्यार आमी सारके कुड्डी जाता. ह्या दोड्यान आमकां संवसार दिश्टी पडटा, पण एक दिशी कोणी, एक दिशी इतलीच रेंव, इतलीच माती, एकूच पीस ऑफ डस्ट. इफ पीस ऑफ डस्ट फॉल्स इन योर आय, your eye sees the whole world. The eye sees the whole world. But if only a piece of a dust falls in your eye, it blocks your vision. It makes you blind. कितली सोजमीकाय आसा हातून. बारीक किट्टी पडली जाल्यार दोड्यान आमचो दोडो आमकां कांयच दिश्टी पडना. दोड्यान संवसार पळयता इतले व्हडलो, पण बारीक माती रेंव ब्लॉक करता सगळेंच. बरो घोडो धांवन दुसऱ्याक वाट दाखयतालो. आयज आमी उजवाड जाल्ले आसा. जेजूक ओळखोन आमी काडोकान आसलेल्यांक, कुड्ड्यान आसलेल्यांक आमी एक बरें एग्जाम्पल आनी बरें उदाहरण जावंक जाय, आनी ताका जेजूचो रस्तो आनी वाट दाखोवंक जाय. लोक पळयतलो आमकां. लोक तूं देवाक पळय, जेजूक पळय, तो देव, तो सत आनी तो हें आनी तो म्हण सांगल्यार लोक पळोवचो ना. लोक आमची जिवितां पळयता. लोक तुका म्हाका पळयता आमी कशें जियेता. आनी आमचे जरी तर बरे वेव्हार आसा जाल्यार लोक पळयतलो खऱ्यांनीच ही बदल्ला. हिंच्या मदें तांच्या भितर डिफरन्स आसा म्हूण. आनी हें डिफरंट पळयतात तेन्ना ती देवाक वाखाणटलीं. प्रेज द लॉर्ड. आमी जावया दुसऱ्यांक दोडे, आमी जावया दुसऱ्यांक उजवाड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आर्गां तुका जेजू. हालेलुया. एका सोबीत मनशाचें तोंड तूं कितले दीस आतां कोणाक विचारलें जाल्यार, एका सोबीत ब्युटिफूल चेडूं जावं चेडो, तूं आतां खंय वाटेक वयता आसतना तुका कोण एक ब्युटिफूल दिश्टी पडटा, चेडूं जावं एक चेडो, कितले दीस लागून तुका त्या मनशाचो फेस उगडासून उत्तलो? कोण सांगता? कोण सांगता? घडये 2 वा 3 दीस, वय की ना? कोणूय मनशाचो बऱ्यांतलो बरो ब्युटिफूल कोणूय जावं, चेडूं जावं चेडो, तुका ताचो फेस 2 वा 3 दीस दिश्टी पडटलो ओ सपनान येतलो. हालेलुया. तुका मोग लागून जाला जाल्यार कोणाचोय, हालेलुया. घडये 1-2-3 दीस तुका परक्या मनशाचो तोंड उगडास उत्तलें, हालेलुया. पण बऱ्या मनशाचो वेव्हार, ताचो नेचर, ताचे बरे कामां सदां उगडास उत्ता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जरी तर हांव तुका सांगता, ब्रदर अनिल, तुमच्या मदल्या कोणाकूय अशें सांगून धाडटा,
एक नंबर दिता तुका हांव, एक मोबायल नंबर दिता आनी तुका हांव पार्सल दिता. तुका एक पार्सल दिता आनी तुका सांगता ह्या मनशाक मातसो कॉल कर आनी हें पार्सल तूं व्हर आनी खंय दी, पणजे ह्या मनशाक दी. हालेलुया. आतां तूं वेताय त्या मनशाक कॉल कोत्ता, ह्या मनशाक तूं वळखना, तूं ताका कॉल कोत्ता आनी म्हणटा तुका एक पार्सल आसा, अमक्या मनशान एका ब्रदरान तुका धाडला, तो तुका कितें म्हणटा, यो हांव तुका रावतां. तूं आतां वेता सोदीत, तुज्या मनान घडये अशें आसतलें, घडये तो खंय रावता आसतलो, धाकट्या घरान खंय रावता आसतलो, वो फ्लॅटान रावता आसतलो, वो बेश्ट मनीस आसतलो. तूं नको ताची कॅपेसिटी, तूं नको तो कोण आनी कितें म्हूण. आनी तूं गेल्या उपरांत एक व्हडली तुका गेट दिश्टी पडटा, सॅक्युरिटी आहा, दोगतीक सॅक्युरिटी आहा. तूं पळयता व्हडलो बोंगलो, तुजो फोन आयकोन तूं पावला म्हूण थिंगा. हालेलुया. एक व्हडलो मनीस येता आनी तो तुका वेलकम कोत्ता घरांत आनी म्हणटा यो आयज तुका आपूण कसो सोडचें ना, तुवें जेवून वचपाक जाय. आयज तुवें जेयल्या बगर तूं वयचो ना घरा. तूं सरप्रायज जावंक लागता. तो तुका भितर हाडटा, तो तुका बसयता, तो तुका चाव दिता, तो तुका बरें जेवण तयार करूंक लायता आनी तो तुज्या सांगातान बसोन व्हडलो एक मिलियनर, एक करोडपती, व्हडलो बिजनेसमॅन, एक साद्या मनशा फुड्यान तो बसोन जेयता आनी तुका जाय ती खबरो सांगता. आनी तूं वयता आसतना तो तुका विचारता तूं कसो आयला. तूं म्हणटा हांव बासीन आयला. बासीन आयला. तो म्हणटा ड्रायव्हराक ह्या मनशाक बेगीचे बेगीन व्हरोन सारको ताच्या घरान पाय. आनी वयता आसतना तो तुका काडटा आनी सलमा 1 लाख दिता, एक तुका बरें वॉच दिता. ह्या मनशाक तुज्यान विसरोंक जातलो, ह्या मनशाक तुज्यान विसरोंक जातलो. यू विल रिमेंबर दीस मॅन फॉर एवर. हालेलुया. कित्याक ह्या मनशाची तुका कितें दिश्टी पडलें, बरे वस्तू दिश्टी पडली, बरीं कामां. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आमचें रूप सजय नाकात. आमचें रूप आमी सजयलें म्हणल्यार पुरो न्हू, आमचें भितरलें रूप सजोवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. आमचें भितरलें मनशाक सजोवंक जाय आनी त्या मनशाक जेन्ना पळयता भितरलो मनीस, आमचे गूण, आमचे स्वभाव, आमचे बदललेले गूण हें पळयतले पळय तेन्ना लोक तुका वळखतलो, लोक तुका वळखतलो. तुजें रूप, तुजी ब्युटी 2 दिसांनी मनीस विसरतलो, पूण तुवें केल्लें बरें केन्नाच विसरचें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां तुका जेजू. थँक यू जीजस. जशें तूं कोत्ता तशेंच तुका परतून वापस मेवता म्हणून आमी आयकलां. तूं आयज कितें बरें कोत्ता, तूं एक बरें कोत्ता, तुका 10 बरें मेवतलें केन्नाय तरी. देखून जेजूच्या नांवान ह्या संवसारान वचून आमी बरीं उदाहरण जावया, बरीं एग्जाम्पल जावया, उजवाड जावया, दुसऱ्यांक बरें करुया आनी एक दिसा तुका बरें परतून जरूर मेवतलेंच. हालेलुया. Praise the Lord. Your deeds will find you. Your deeds. तुमचे कर्म म्हणटा आमी, आमचे कर्म आमकां सोदून काडटले. हालेलुया. तुवें बरें केलां तें तुका सोदून काडटलें, वायट केलां तुका तेंवूय सोदून काडटलें. थँक यू लॉर्ड. थँक यू. सांगोक जाय तें आहा, काबार जावचें ना. हालेलुया. Now you cannot read the newspaper, you cannot read yesterday's newspaper today, can you? You cannot read yesterday's newspaper today. You cannot read today yesterday's newspaper, but the Bible you can read daily and you'll get daily new experience, inspiration. Amen. एक न्यूज पेपर कोणूच काल वाचलेलो आयज वाचचो ना, कित्याक न्यूज पेपरान काल वाचलेल्यान ताका रूच ना, ताका टेस्ट ना, तें वाचून गेलें काबार. पूण बायबल तुज्यानी दर एका दिसा वाचल्यार दर एका दिसा तें नवेंच जाता. दर एका दिसा तुका नवेंच कितें शिकयता, दर एका दिसा तुका नवेंच ताचो अर्थ
सजमीकाय दिता आनी तुका बांदून हाडटा. आमेन. न्यूज पेपर काल चोवचें आयज वचपा जायना, पूण बायबल आमच्या ओतम्याचें जेवण. जितलें तूं वाचतलो तितलें तुका फ्रेश करतलें, तितलें तुका बांदून हाडटलें. वय की ना? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जाय तेन्ना आमचें जिवीत असलें जालें आसा जाणा, तोडपां पडटा पळय तीं रस्त्यार. The rock that falls from the mountain on the road, the rock that falls on the road does not move ahead nor give way for others to move ahead or go ahead. Hallelujah. फातर तोडपां जी रस्त्यार येवन पडटा ती कितें जाता, आपणाय ती मुखार वचना, न्हय म्हण दुसऱ्याकूय ती वचोंक दिना. वय की ना? तोडप रस्त्यार पडलें जाल्यार कोचडोन तें थिंगाच आसतलें, तें आपुणूय मुखार वचना आनी कोण वयता पळय तांकांय वचोंक दिना, आडायता. तर आयज जायत्यांचें आमचें जिवीत अशें जाल्लें आसा. वर्सांचीं वर्सां आमी आहा बायबल घेवन, जायती नॉलेज आसा, जायतें जाणा. क्रिस्तांव आमी म्हणटा, वो आमी बावाडती म्हणटा, बिलीवर म्हणटा, कितें म्हणटा, आमी जाणा, पूण थिंगाच आसा, स्टॅग्नंट जाल्लें आसा. आपणाय कितें करिना आनी कोण कोत्ता पळय तांकांय करूंक दिना, आपणाय मुखार वचना आनी मुखार वयतल्यांकूय ती बोटां दाखयता, मिस्टेकी काडटा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. त्या तोडपा भाशेन जावचें ना, जी आडायता, ब्लॉक करता रस्तो, आपुणूय मुखार वचना, दुसऱ्यांक वयतल्यांकूय दिना. आयज जायतीं मुखार वयतल्यांक डिस्करेज करता, मुखार वयतल्यांक करूंक दिना. हालेलुया. आमी जावया त्या तोडपा भाशेन न्हय जे रस्त्यार फुटोन पडटा, पण आमी जावया ते नदी भाशेन. कित्याक नदी भाशेन? ती नदी आपुणूय मुखार वेता आनी दुसऱ्यांकूय सगळें मुखार वता. वय की ना? ते नदीचें उदक, ते व्हावाचें उदक तें वसत रावता. वय की ना? वय की ना? ते व्हावाचें उदक वयता पळय तें आपुणूय मुखार वेता आनी सगल्यांक वता. झाड, पालो, पानां कितें येता पळय तितलें, पोती, प्लास्टीक सगल्यांक पावयता ठिकाणांक. हालेलुया. Praise the Lord. Let us be like that river water, the water of river, that itself moves ahead and carry everything and takes everyone along with. Hallelujah. त्या नदीच्या उदका भाशेन जावया. उदक आपुणूय मुखार वेता, दुसऱ्यांकूय वता. आमी एनकरेज दुसऱ्यांक करता, मुखार धाडटा तसलीं, शाबासकी दिता तसलीं मनशां जावया, एग्जाम्पल जावया. प्रेज द लॉर्ड. एक तरणाटो भुरगो आसलेलो. तरणाटो भुरगो 9 वर्सांचो सुमार भुरगो, शिंगपाक मातसो जोड आसलेलो, ताका शिकोवंक जायनासलेलें. आनी ताजो पाय मागीर चिंतालो, हो आनी आतां कितें करतलो म्हण कोण जाणा म्हणून. शिंगपाचें इंट्रस्टूय घेयना, पण ह्या भुरग्याक एक इंट्रस्ट आसलें, पेंट करपाचें, पेंटींग. आनी पेंटींग करपाक एकदमूच चड ताका इंट्रस्ट जालें. आनी नेटाचेर आनी कितें हूंय तो फायंड आवट करतालो, कोणा भाशेन इन्फॉर्मेशन घेतालो, कोणा भाशेन पेंटींग करूंक जाय पळय तें. आनी एक दिसा हो भुरगो एक बरें पेंटींग करता आनी आपल्या इस्कॉलान घेवन वता. आनी तो चिंता, आतां टिचरीक दाखयल्या बरें काय आपणें नोटीस बोर्डाचेर मारल्या बरें. आनी तो नोटीस बोर्डाचेर तें वयता आनी तें स्टीक करता, लायता. आपणें पेंटींग केल्लें, ड्रॉईंग केल्लें थिंगा लायता, पांकयता आनी थिंगा बरयता. अशें बरयता, हालेलुया, खंय मिस्टेकी आसा पळय थिंगा मार्क करून दाखया म्हूण. हालेलुया. अशें बरोवन दिता, खंय मिस्टेक आसा जाल्यार थिंगा मार्क करा म्हूण, टीक करा. इस्कॉल सुटल्या उपरांत हो भुरगो परतून तें ड्रॉईंग केल्लें आपणें पळोवंक येता नोटीस बोर्डाचेर. नोटीस बोर्डाचेर वचत जाल्यार सगळ्या भुरग्यांनी टीक मारून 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 ताचे मिस्टेकी काडून तें ड्रॉईंग आसलें पळय तें बिलकूल दिसनासलें.
त्या ड्रॉइंगाक आनी ते सगळें टेक टीक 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 क्रॉसच मारलेले दिश्टी पडटाले, मिस्टेकीच काडलेली भुरग्यांनी आख्या इस्कॉलाच्या, आनी तें ड्रॉइंग कांयच दिसनासलेलें. प्रेज द लॉर्ड. हो एकदम डिस्करेज जाता आनी बॅग घाराब येता. आपल्या घरांत तें बॅग उडयता आनी ताका आतां सुशेग लागना कितें करचें म्हणून. घुस्पतान तो टिचरी फुड्यान वता, टिचरीचे घाराब येता आनी टिचरीक सांगता आपणें इतलें बरें ड्रॉइंग केल्लें, सगल्या भुरग्यांनी मारून मारून क्रॉस मारून ताका सारकें बुरशें करून उडयलां आपले मिस्टेक काडून. टिचर ताका एक बरो एडवायस दिता आनी टिचर सांगता तूं हाल्या एक नवें ड्रॉइंग कर, पेंट कर आनी वचोन पोत्तून त्याच नोटीस बोर्डाक मार आनी थिंगा अशें बरय हूंय मिस्टेक आसा थिंगा करेक्ट करा म्हूण. हालेलुया. आपणें हूंय पेंटींग केला पळय तें हूंय मिस्टेक केला पळय थिंगा तुमी करेक्ट करा. आतां इस्कॉल सोडल्या उपरांत पोत्तून वचत जाल्यार थिंगा एक लोगून कोणेंच मिस्टेक काडूंक ना. कित्याक ताका मिस्टेक काडटा पळय ताका करेक्ट करूंक सांगलें ताणें. तुमी करा म्हणटा तें ड्रॉइंग आनी दाखया. हालेलुया. तर हांव ही स्टोरी आमकां कितें शिकयता, ह्या संवसारांत तुजे मिस्टेकी काडटले जायते आसतले, तुमकां बोटान दाखयतले जायते आसतले, तुमकां मुखार वचोंक दिवचें ना. हालेलुया. You are not what the world say about you. You are what God says about you. You are what you believe. Hallelujah. तुम्ही दुसरें कितें म्हणटा पळय तें तुमी न्हय. हालेलुया. तुमी जावंक पावता जें तुमी बिलीव करता पळय तें. ह्या भुरग्यान बिलीव केल्लें, कितें दुसऱ्यांनी ताका डिस्करेज केलो, मिस्टेक काडली, तें बिलीव केलें, तूं तसोच जावंक पावतलो, तुज्या जिवितान मुखार वचोंक पावचो ना. बिलीव इन इम्पॉसिबल. तुजें डायरेक्शन मुखार वचपाचें तुवेंनूच एक डिसिजन घेवन डिसायड करून वचोंक जाय. तुका वयर काडटलो कोण आसचें ना, तुवेंनूच तुजें काम करचें पडटा. हालेलुया. फुलां फुलता पळय त्या फुलांक खबर आसना. ती फुलां सदांच हॅप्पी आसता, सदांच ती फुलां हांसत आसता. The flowers always smile and make others happy and give others fragrant, good smell. They live for others. Hallelujah. The flower doesn't know where will be there tomorrow. Where will be they tomorrow? Whether they will be in the temple or for someone's party, birthday, or in the cemetery. फुलांक खबर आसना. ती सदांच आसता, हॅप्पी आसता, दुसऱ्यांक हॅप्पी करीत आसता, सदां आसता, दुसऱ्यांक आपली ब्युटी दिता, दुसऱ्यांक आपलें बरें परमोट दिता फुलां. पूण त्या फुलांक खबर आसना आयज त्या झाडाक जाल्लीं ही फुलां, त्या फुलांक खबर आसना फाल्यां ती खंय आसतली म्हूण. मंदिरान पावतलीं काय, कोणाच्या बर्थडेक पावतलीं काय, कोणाचे काजराक पावतलीं काय, ती कोणाचे गाडयेक पावतलीं काय, वो ती हाल्या शिमेत्रेन पावतलीं काय म्हूण सुकपाक. हाल्या शिमेत्रेन पावतलीं तांकां खबर आसना. तरी ती खुशालू आसता, हांसत आसता, दुसऱ्यांक हॅप्पी करीत आसता. ते भाशेन जावं दी आमचें जिवीत आमी दुसऱ्यांक उजवाड दितलीं. आमची स्मायल दुसऱ्यांक हॅप्पी करतलीं, दुसऱ्यां पासत जियोया. ती फुलां दुसऱ्यां पासत जियेता. ती नको हाल्यानी मंदिरांक तिका कोण व्हरोन घालतलो काय, कोणाच्या काजराक व्हरोन घालतलो काय, कोणाच्या गाडयेक घालतलो, कोणाच्या बर्थडेक वतलीं ताका, वो शिमेत्रेन व्हरोन ताका फोंड्यार घालतली आनी पुततली म्हूण, आनी तिंगा ती सुकतली म्हूण. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Argan tuka Jesu. Praise the Lord. ह्या संवसाराची नॉलेज आतां कितली फुडें पावल्ली आसा.
कितली फास्ट टेक्नॉलॉजी जाल्ली आसा. मनीस फसलेलो आसा थिंगा. जायते बरे वस्तू आसा. मोबायल बरे वस्तू कोत्ता म्हण वायटूय कोत्ता, पाडूय कोत्ता. म्हण आमी जाणा जावंक जाय कितें आमकां इम्पॉर्टंट. बऱ्यांतलें बरें विंचून काडुया. बायबल विंचून काडुया. आयज मनीस फसलो आसा मोबायलान. बायबल आमकां सांगता शेवटाक, म्हणजे शेवटाच्या दिसांनी नॉलेज वाडटली. हो शेवटाचो वेळ आमी पळयता आतां. ह्या संवसाराचो शेवटाचो वेळ जेजू येवपाचो लागीं पावता पावता. बायबल सांगता नॉलेज इस्पा भायर वाडटली ह्या संवसाराचेर. आनी आयजची टॅक्नॉलॉजी पळयत जाल्यार इतली नॉलेज वाडलेली आसा की जेजू दारार उबो आसा म्हण आमकां कळटा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आतां खंय बॉम्बे सावन एक ट्रेन जाता अंडर वॉटर. बॉम्बे तावन दुबय ट्रेन तयार करपाचें आहा. एक रस्तो तयार करपाचो अंडरग्रावंड उदकांतल्यान. असली ट्रेन जावपाची आसा. बॉम्बे सावन दुबय 2 वरांनी पावतलो मनीस. 2 वरांनी. फ्लायटीन लोगून एरोप्लेनान पावना. 3-3.5 वरां जायी. हालेलुया. आनी रावन रावन तांणी 5-6 वरां. टॅक्नॉलॉजी हूंय पावल्ली आसा. मनीस चंद्री मार पावलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आयज मनीस इतले कुड्डे जावन आसा. हो उजवाड स्वताचो ना जावन जायते जाण. तर आमी उजवाड दिवंक मनशाक उजार जावया. त्या फुलांक उजार कोत्ता कोण तरी. त्या दिव्यांक उजार कोत्ता कोणी तरी. त्या मिठाक उजार कोत्ता. आमकां देवान उजार करूं दी. काडोकान आसलेल्यांक उजवाड दिवंक. प्रेज द लॉर्ड. हो दोडो आख्खो संवसार पळयता. पण बारीक कितें आमच्या दोळ्यान पडलें जाल्यार आमचें विजन ब्लॉक जाता. यू आर द लायट ऑफ द वर्ल्ड. आमी म्हणुया हांव जावन आसा ह्या संवसाराचो उजवाड. हांव जावन आसा ह्या संवसाराचो उजवाड. हांव जावन आसा ह्या संवसाराचें मीठ. म्हजी गोडसाण, म्हजी कारसाण, म्हजो टेस्ट केन्नाच बिगडचो ना. सैतान जायतो प्रयत्न करतलो आटकान नाटकांनी तुज्या जिवितान वारें तुफान हाडून तो टेस्ट बिगडावंक. देवान तुका दिल्लें आपलें रूप बिगडावंक, आपलें नेचर बिगडावंक, देवाचे गुण स्वभाव बिगडावंक देव जायतें वारें तुफान हाडटलो, प्रॉब्लेम हाडटलो. देवाक आमी विसरोंक, देवाक शीण करूंक आनी आमी वायट मनशां जावंक. आमी जाणा जावया. हालेलुया. आमी उजवाडाचीं भुरगीं. आमी जेजूचीं भुरगीं. जेजू ह्या संवसाराचो उजवाड आनी ताणें आमकांय आपले भशेन केल्लें आसा उजवाडान चलोवंक. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां तुका जेजू.